तुझ्या भुरग्यांची दिनवाशी कर्जा उपकारी मोला दुनिया तुका भेटोवची बलिदान हे मोगाचे बाबा तुझ्या भुरग्यांची दिनवाशी कर्जा उपकारी मोला दुनिया तुका भेटोवची सुम्या तुझी स्तुती करता त्रिएक देवाक वंदिता तुतुरेच्या नादान गिता संगीता महिमा देवा करता बलिदान हे मोगाचे बाबा तुझ्या भुरग्यांची दिनवाशी कर्जा उपकारी मोला दुनिया तुका भेटोवची बापा तुजो मोग नियाळटा आमकांच तुका समर्पिता पाका वळखून घेता बक्षी म्हूण परता सर्गी कृपा मागता बलिदान हे मोगाचे बाबा तुझ्या भुरग्यांची दिनवाशी कर्जा उपकारी मोला दुनिया तुका भेटोवची बलिदान हे मोगाचे बाबा तुझ्या भुरग्यांची दिनवाशी कर्जा उपकारी मोला दुनिया तुका भेटोवची मिसाच्या बलिदानाक ते समय पर्यासात दैवीक काकुळतेच्या फेस्ताक मोडदोम दिता अगस्टीन दिकोस्ता आनी कुटाम पियाद वडो देवान केल्ल्या उपकारांक अर्गामी स्थितात पयलो कुमगार स्वीकार करचे भुरगीं दैवीक काकुळतेच्या मनाक अर्गामी स्थिता तेरेजा मंतेरो आनी कुटाम सांविशन पौल ये वडो दैवीक काकुळतेच्या मनाक अर्गामी स्थिता ब्रायन कोरे आनी कुटाम सांविशन पौल ये वडो देवान केल्ल्या उपकारांक अर्गामी स्थिता कोसेस पेरेरा जेजूच्या पवित्र काळजाचो ये वडो दैवीक काकुळतेच्या मनाक अर्गामी स्थिता मेरी पेरेरा जेजूच्या पवित्र काळजाचो ये वडो देवान केल्ल्या उपकारांक अर्गामी स्थिता जेवेल क्रिस डिसोजा नित्यादार वडो आनी तशेंच सर्व फुरगजगारांच्या इराद्या पासत भेटोवचें बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमच्याय सोवे आसो तुमच्याय सोवे आसो मोगाचे न्हू मिसाच्या ह्या पवित्र बलिदानांत भाग घेवंक आयल्या तुमकां समेस्ता हांव मोगाचो येवकार मागता आज आमकां दोट्या संभ्रमाचो दीस पयले आमच्या फिरगजेच्या 7 भुरग्यांक आज पयले फावटी कुमगारांत जिजूक सेवचे भाग मेळटा दुसरे दैवीक काकुळतीचे फेस्त आमी आचरण करता कुमगारांत जिजूक वेंगून रावचे जिजूक काळजान घेवन ताचे कुरपे जिवीत आमचे भितर वलाशे करचे वर्ते भाग हरेका ख्रिस्तावांक मिसाच्या बलिदानांत आनी ख्रिस्त प्रसाद स्वीकार करच्यांत मेळटा आज आमी नेणटुली भुरगीं जिजूक कुमगारा रुपी आमच्या काळजान स्वीकार करतना मागता आमी देवाची आशिर्वादा आमचेर
आमच्या फिगर्स कुटुंबांचेर, आमच्या वडिलांचेर आनी हांगा हजर आसल्या सर्वांचेर, तशेंच आमी जेजूच्या मेटांनी चलूंक तुमी आमचे खातीर मागूंक विनंती करता. पुनर्जिवंत क्रिस्त देव मोगाच्या भोवन आनी भयणीनो, मोगाच्या भुरग्यांनो, आज आमच्या फिरगजेंत संभ्रम 7 जाणां भुरग्यांक पयले फावटी कुमगाराच्या रुपी जेजू तांच्या थंय येता. जेजूचे मांस आनी रगत ती सेवतात आनी प्रस्तावनाद्वारे आयच्या दिसाचो महत्व येदोळसो आमकां समजालो. विशेष रितीन ह्या मिसाच्या बलिदानांत ह्या आमच्या 7 जाणांनी तुल्या भुरग्यां पासत आमी मागोवंक उगडास करया. ह्या पवित्र रितींत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर्व पदवेदारा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदांच आमकां मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सौम्या काकुटकर, सौम्या काकुटकर, काकुटकर, सौम्या काकुटकर. Krista kakutkar, Krista kakutkar, kakutkar, Krista kakutkar. Soumya kakutkar, Soumya kakutkar, kakutkar, Soumya kakutkar. महिमा देवा को सर्गे आणि शांती त्याच्या इष्टा संसारी. सर्वेस्पोरा देवा सर्गींच्या राया, सर्ववेदा देवा बापा. आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाजता. तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सौम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सौम्या देवा देवाची शेळी, तू संसाराचे पाप काढता. आमची काकुटकर, तू बापाच्या उजव्याक बसला. आमची मागणी मानून घे, कित्याक पवित्रज्ञ सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, आमेन. प्रार्थुया. भूदयाळ बापा, आमचे खातीर जेजूक तुवें पुन्हा जिवंत केलोय आनी ताचे वरवीं आमकांय नवो जल्म दिलोय. पुर्विल्ल्या क्रिस्तांवां बरी हांगा तुज्या मंदिरांत एकठांय जावन ह्या वर्त्या देण्या खातीर आमी तुका दिन वाजता.
आणि तुवें दिल्ल्या नव्या जिविताचो फळ तुज्या भुरग्यांच्या संपूर्ण एकवटांत तुज्या मंदिरांत तशेंच आपापल्या घरांत वाड्यांत आनी गांवांत दिसून येसो कर म्हूण एका काळजान आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससनाक. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप. धर्मदूतांची शिकवण आयकोनच्यान भावपणाच्या एकतारान उंडो मोडच्यान आनी मागणे करच्यान वांटेली जावच्याक सोमे स्थिरासणेन आपलो वेळ खर्चितली. धर्मदूता मरिफात साबार आसाऱ्या आनी खुणा जातल्यो देखून सोमेस्तांचेर एक तराची भिरांत आयली. भावार्थ स्वीकार केल्ली सगळी एकवटान जी येतली आनी आपापले कास्की अस्तबदीक विकून मेळ्ळलो दुडू सामुहीक आयवाज म्हूण दवरतली आनी जण एकल्याचे गरजे प्रमाणे सोमेस्ता मदें वांटून घेतली. हरेक दीस एक मनान देवाळांत ती सांगाता मेळटली आनी उंडो मोडूंक घरांनी एकठांय जातली. काळजाच्या संतोषान आनी सदेपणान देवाक होगलाप दिवन जेवतली. सगळ्या लोकांक मानवतली आनी जांकां बाचावी जोडूंक आपयलांत तांकां मेळांत भरती कर दिसान दीस सोमितांचो संखो सडयतलो. देवाचे उतर हे. सर्वेस पोराक दिन वासुया कित्याक तो बोरो ताची विश्वासी दया ससनाक बाळटा. सर्वेस पोराक दिन वासुया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया ससनाक बाळटा. इस्रेलाची भुरगीं सर्वेस पोराक वाकणून म्हणू तासो विश्वासी ससनाक बाळटा. आरोनाचे घराणे म्हणू तासो विश्वासी ससनाक बाळटा. सर्वेस पोराची भक्त करतेली म्हणू तासो विश्वासी ससनाक बाळटा. सर्वेस पोराक दिन वासुया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया ससनाक बाळटा. सर्वेस पोराच्या उजव्या हातान जैत वेला ताच्या उजव्या हातान महात कार्यास लायल्या. हांव मोरसो ना हांव जिवंत रावतलो आनी सर्वेस पोराची अद्भुत कार्यां वर्णितलो. सर्वेस पोरान म्हाका कठिनायेन लायलो तरी ताणें म्हाका मरूंक सोडले ना. सर्वेस पोराक दिन वासुया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया ससनाक बाळटा. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयल्लो फातर जालो बांदपाचो मुल्या फातर. आपले सर्वेस पोराचे काम हे पळोवन आमी थटक जाता. दीस हो आयसो सर्वेस पोरान केल्लो
पुराक दिन वाचूया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया सस्नांग वाळटा सर्वेस पुराक दिन वाचूया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया सस्नांग वाळटा. सान पेत्रूच्या पहिल्या पत्रांतले वसप. भावा भयणीनो, हरसिल्लो जावन देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तचो बाप ताणें आपले व्हड काकुळतीन जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणा मरिफात आमकां एक जिव्या बरवशाक नव्यान जनित केल्यात आनी सर्गार तयार केल्ल्या एक अविनाशी आई भवीण भावानात आशिल्ल्या दायजाक आयती केल्यात. अंतीम काळार प्रत्येक जावं तयार आशिल्ले सडवणेक देवाची पदवी भावार्था मरिफात तुमकां शाबीत सांबाळटली. हाचे खातीर तुमी संतोश पावा. आतां थोड्या काळाक तरावळ कश्ट तुमकां सोसूंक मेळटात. जाल्यार कितें जालें? फुटाक घाल व्हरून पळयल्ल्या नश्वर भांगारा प्रासन मोलादीक जावन आसलो तुमचो भावार्थ जेजू क्रिस्त प्रत्येक जावंक आशिल्ल्या काळार कीर्त मान आनी महिमा जोडूंक तुमकां फावो करतलो. क्रिस्ताक तुमी देखूंक ना जाल्यार ताचो मोग करतात आनी आतांय ताका तुमी पळयनात जाल्यार ताचे वयर विश्वास दवरून महिमेन भरिल्ल्या उतरावर्त्या संतोशान तुमी उमाळटात. कित्याक भावार्थाचें इनाम म्हणजे तुमच्या आत्म्याचें तारण तुमी जोडून आसात. देवाचे उतर हे. देवाचे उडुपकार. हालेलुया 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 हालेलुया. सोमी म्हणालो तोमासा तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सत मानताय. पळय नासता सत मानतली कितली भागी. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो. तुमचाय सुमे आसो. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभर्थ. महिमा तुकाय सुम्या. जेजू जिवान जाल्या त्या आयतारा सांजेर हजूदेवांच्या बियान शिस दारान दांपून भितर एकठांय जावन आसले. तो जेजू तांचे मदेगात येवलो आनी रावलो आनी शांती तुमकां म्हणलो. इतलें म्हणून ताणें तांकां आपल्या हातांनी आपलें कडवळ दाखयलें. सोम्याक देखतस शिस संतोशान भरलें. परतन जेजून तांकां म्हळें, शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडलां तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून ताणें तांचे स्वास सोडलो आनी म्हळें, घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाचीं पातकां तुमी बक्षितात तीं बक्षितालीं, जांचीं पातकां तुमी बक्षिनात तीं बक्षाशिनात. 12 जाणांचो एकलो जवलो म्हणटा तो तोमास जेजू आयिल्ल्या वेळार तांचे संगत नातुल्लो. आमी सोम्याक पळयलो म्हणून हेरां शिश्यांनी तांकां सांगलें. पूण तोमासान तांकां जाप दिली,
ताच्या हातांचेर असलेले किळ्यांचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या किळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी तेज्या कडवळांत म्हजो हात हांवें घाल्ल्या शिवाय हांव सतमनसो ना. 8 दीस उतरले. शिस परत्यान घरा भितर आसले. तो मासी तांचे सांगत आसलो. दारां धांपून आसली तरी जेजू येवन तांचे मदेगांत रावलो आनी शांती तुमकां म्हणलो. उपरांत तो मासा ताणें सांगलें, तुजें बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय, तुजो हात मुखार हाडून म्हज्या कडवळांत घाल, बेविश्वासी जायनाका बगार सतमान. तो मासान म्हळें, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, तुवें म्हाका पळयलो देखून तो सतमानताय न्ही, पळय नासतना सतमानता ते कितले बागी. जेजून केल्लीं आनी शिसांनी देखल्लीं आसारीं आनीक जायतीं आसात. ती ह्या पुस्तकांत बरोवनात, पूण हांगा बरयलेल्या आसाऱ्यांचो शेवट वचो, जेजू क्रिस्त देवाचो पोत म्हणून तुमी सतमानीत जाय, अशें सतमानून ताच्या नांवान तुमी सश्रीक जिवीत जडीत जाय. देवाचे उतर हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भणीनो, घडयले एक ल्हानशें दृश्टांत तुमच्या मोगा दवरता समजून घेवच्याक. आज आमी आचरण करचें जेजूच्या दैवीक कुरपेचो संभ्रम. राजा म्हणल्यार एका नांवाचो एक वैज आसलो, धाकटेर आसलो, आनी ताचो बापूय ताच्या पयलीं तो धाकटेर जावन आसलो. तांगे ल्हानशें क्लिनीक आसलें. सबार लोक पातयेणींनी त्या धाकटेरांचे थंय चिकित्सा घेवंक येतालो. एक दीस राजा धाकटेर ताच्या बापायक विचारता, आमी हिंदू धर्माचे, पूण आमच्या ल्हानशा क्लिनिकाच्या कोनशांनी तुवें एक कुसायिल्ल्या जेजूचे पिंतूर दवरलाय, असो मतलब कितें गी म्हणून. आमी हिंदू धर्माचे आनी आमच्या क्लिनिकाच्या कोनशा तुवें एक जेजूच्या कुसायिल्लें तें पिंतूर तुवें दवरलाय, असो अर्थ कितें म्हण तो जुनियर धाकटेर पूत बापायक विचारता. तिथं बापूय धाकटेर त्या पुताक म्हणटा, आळे पुता, आमी जाणवयेन शिकिल्ल्यान लोकांक वखदां दिता जावंक पुरो, जाणवयेन आमी लोकांची चिकित्सा करता जावंक पुरो, आमी दिवची वखदां मात्र, पूण त्या मनशाक जीव दिवचें, बाचाव करचें त्या कुसायल्या जेजून शिवाय आमी न्ही. आमी दिवचें वखद मात्र, चिकित्सा मात्र, पूण त्या पिडेस्ताक बरें करचें, जिवांत दवरचें त्या कुसायल्या जेजून मात्र शिवाय हांवें न्ही म्हूण तो बापूय आपल्या पुता धाकटेराक सांगता. आनी थोड्या वर्सां उपरांत बापूय मरोन वेता. पूत ताचें बिजनेस मुंदारून वेता त्या क्लिनिकांतच, पूण तें पिंतूर तो कान उडयना. एक दीस बरो पावस येता आसतना त्या क्लिनिकाक एक भुरगो धांवून येता सांजेचें, काळो कशें. येतना कारेंट नातल्लें. सुस्फुडोवन म्हणल्यार भाई तो पूत, तो चरको भुरगो धाकटेरा सांगता, आनी धाकटेरा बा, म्हज्या आवयक विशेश खोंकली आसा आनी तापान ती तापल्या, तिका वखद दिया. राजा धाकटेर भितर वचून त्या पिडेची लक्षणां पळोवन सुस्फुडोवन म्हणल्यार आशिल्ल्यान एक बरें सिराप काडटा आनी थोड्यो गुळयो कागदान पुटलोवन त्या चेड्याक दिता आनी म्हणटा, अशें अशें तुज्या आवयक व्हरून दी म्हणून. करंट आयलें. धाकटेराक कळटा की त्या चरक्या भुरग्याच्या हातांत ताणें कोंकलेचो सिराप दिवच्या बदलाक रॅट पॉयजनाचें लिक्वीड दिल्लें, हुंदरांचें खावूंक दिवचें लिक्वीड ताका दिल्लें तें कळटा. आनी तो सुस्रुता चिंता आतां कितें करचें. भुरगो वसोन जाला. आवय जर तो पियोंक दिलो तो आवय मरतली आनी म्हज्या वयर गुन्हेगार जावं येतले. तो चिंता कितें करचें. तेन्ना ताका उडास येता. ताणें बापायन सांगलें उडास एक वाक्य, आल्या पुता, आमी दिवची चिकित्सा मात्र, वखदां मात्र त्या पिडेस्ताक बरें करचें, जिवांत दवरचें कुसायल्या जेजून म्हणून. आनी तो धाकटे राजा त्या पिंतुरा लागीं वेता
हात जोडून तो मागण्या करता त्या स्त्रियेक वाचोवच्याक 5 ते 6 मिनटां मागण्या करनासतनाच भुरगो तो पटल्यान परत्यान धांवन येता त्या क्लिनिकाक आनी येवन तो त्या दागतेला सांगता दागतेर बा हांव घरा वेता आसतना रस्त्यार काळो कसलो कारण नातलें रस्त्याच्या मदीं एक फोंड आसलो हांवें मदीं तो पांय गेलो आनी हांव पडलो आतांच आसली ती वखदाची सिसील बोटल ती फुटोवन गेली आनी म्हाका परत्यान म्हज्या मांयक म्हणून सिरप म्हाका परत्यान तूं दी म्हण तो भुरगो दागतेराक सांगता तो येता आसतना त्या दळाई तो दागते त्या भितर म्हाका उबे रावन मागणें करनासलो त्या स्त्रिये बाचाव करच्याक क्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो त्या दीस ताका कळी जाता ताच्या बापायन सांगलें उतर आमी दिवची चिकित्सा मात्र मनशाक जिवांत दवरचें बरें करचें देवान म्हणून आनी त्या दीस तो म्हणल्यार बरी हर एक दीस तो ताचें काम सुरू करतना सकाळीं आनी काम जाता राती घरा वेच्या पयलें त्या पिंतरा मुखार रावन कुसयला जेजूचेर मागणें करून ताचें जिवीन तो सण मुखार वेतालो हिंदू धर्माचो तो जावन आसलो क्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आज आमी सगळ्या पवित्र सभेंत व्हडलें फेस्त आचरण करता जेजूच्या दैवीक काकुलतेचें फेस्ताचें आचरण करता आमच्या पवित्र पुस्तकाची पानां आमी उगडलीं जाल्यार अब्रामा तावन जेजू पर्यंत जेजू तावन शिसां पर्यंत शिसां तावन सुरविल्या क्रिस्तांव पर्यंत आमी पळयता देवाची दैवीक कृपा मनशा मुखांत देवान दान दिवची सगळी सलभेसभेची चरित्रां पळयता आमी कशें देव मनशाक वाचून करता गी म्हणून कशें देव मनशा बाचाव दवरता गी म्हणून कशें सतन तिची वाट दाखोवन दिता गी म्हणून कशें पातकी मनशा पाटी आपण हाडटा म्हणून पळयता हर एका पानांनी सलभेसभेच्या चरित्रेंत देवाचें बरें शेगूण देवाची कृपा मनशा थंय येवची आमी पळयता आनी आज आमकां ह्या ल्हानशे घडीत आमकां कळून येता की आमची ती बुद्धवंत कितली आसा जावंक पुरो मस्त बरें काम आमी करूं वेता जावंक पुरो आमकां आख्रेक बाचाव दवरचें जिणी आमची सांबाळची सुरक्षितेन दवरचें कुसाय मेला जेजू मुखार शिवाय आमच्या जाणवय न्हय म्हणलें सत आज आमकां पवित्र सभा ह्या फेस्तो मुखार दाखोवन दिता हर एक वर्सा पास्काच्या काळाच्या दुसऱ्या आयतारा आमकां आयकूंक मेळचें वासापू येन्स तोमासाचो दुबाव 10 जाणां शिसांक जेजू मेळोंक आयलो तोमास थंय नातुल्लो ताणें शिसान ताका सांगलें आमी सोम्या पळयलें आनी तो म्हणटा हांवें म्हजे हात जेजूच्या कडवळांत घाल्ल्या शिवाय म्हजें बोट जेजूच्या गायांनी घाल्ल्या शिवाय म्हज्याच दोळ्यान हांवें पळयल्या शिवाय हांव पत येवचो ना आसले सोर अपोस्तलां पैकी एकलो मात जेजू दुबावता पूण त्या एकल्या दुबाविल्ल्या शिसा खातीर अपोस्तला खातीर जेजू परत्यान प्रयत्न करून येता ताका भेटता तुवें म्हाका जाय तुवें म्हाका सत्मानीत जाय कित्याक तुज्या मुखांतरी म्हजी बरी खबर संवसार वचत म्हळ्यार इराद्यान जेजू परत्यान त्या अपोस्तलाक म्हणूनच मेळोंक येता असो प्रतिबळ कितें जालो त्या दीस पर्यंत खंयच्याय अपोस्तलान खंयच्याय शिसान या खंयच्याय त्या स्त्रियेनी जेजूक देवा म्हणल्यार आपोवंक नातिल्लें केन्ना जेजू ताका भेटता घाल तुजो हात म्हज्या कडवळांत घाल तुजें बोट ह्या म्हज्या गायांनी पळय म्हाका बेविश्वासी जायनाका बगा सत्मा म्हणटाना तो म्हणटा म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा त्या दीस तो वळखूंक शकता जेजू खरोच एक देव जावन आसा म्हणून त्या दीस पर्यंत खंयच्याय शिसांनी अपोस्तलांनी त्या फाटल्या स्त्रियांनी पातक्यांनी जुदेवांनी जेजूक देव म्हूण वळखनातलें सत अपोस्तल दुबाव जाल्ल्यान तो परगट करता क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या बाबान आनी भयणीनो ह्या दृश्टांत आमकां कळून येता की केन्ना आमी जेजूच्या पाटी परतात केन्ना आमी जेजूच्या बऱ्यापणाचे आमी दुबावता केन्ना आमी पातकान पडटा बेविश्वासी जाता केन्ना आमकां हर एक खातीर जेजू सोदून येता जर तर आमचे अंतस्करण भावार्थ जेजूक उगडिना जाल्यार आमी ते आमकां तो अनुभव मेळचो ना अशें आतां म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो हर एकले आमी अस्क सैमाचे घडयेन घडये पातकान पडटा सोमेदां पाटी वचून आसता जेजू आमकां हर एक सोदून येता आमचे सदनां करता पाटी आमकां ताचे तें परतयता
तिसरें म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो 6 जाण नेणटे भुरग्यां आयतीं जाल्यांत मिसा पयलें पळयलें मिसा वेळें पळोवन वता आसा शिस्तेन तीं भरल्यांत हाका कारण कोण म्हूण सांगलें तर तुमी म्हणटात फादर राजेश परत शिकला फादर म्हणटा जावंक पुरो राजेश परत शिकला म्हणून तांणी ह्या इगजेच्या बागला घेवनच्या पयलें मोगाच्या न्हू ती तुमच्या सांगात आसलीं हर एक भुरगीं तुमच्या सांगात आसतात ल्हानशें घडी तुमकां हांव सांगता घडिल्लें फ्लॅटान रावचें एकूटाम दोगां नेणटीं भुरगीं आसलीं चेडवां भुरगीं दादलो आनी बायल सांगात जियोन आसलीं 8 वरां जाताना आवयन त्या बायलेन आवयन भुरग्यांक आपोवचें भुरग्यांक मागणें करया म्हणून तेस्त करया म्हणून मुंबयच्या फ्लॅटांत केन्ना आवय भुरग्यांक मागण्याक आपयतागी बापायन गोवान खांद्यार तुवा लोकांक नाणयेक न्हांवपाचें हर एक दिसा घडोवन आसलें आवय भुरग्यांक आपयता भुरग्यांक येया मागणें करया म्हणटा आसतना ती भुरगीं हायस्कुलान शिकून आसलीं आवयक विचारतात मम्मी हर एक तूं आमकां ह्या वेळा मागण्याक आपयताय पूण तेच घडये डॅडी खांद्यार तुवा लोकांक नाणयेक न्हांवक वता डॅडी कित्याक तूं मागणें करूंक आपयना गे म्हणून अशें दादले ह्या फिरकोन आसोंक पुरो मागणें करता तांकां खंयचे म्हण एक घडचें खालें म्हण उलयां जावचें फोन येवचें खालें म्हण कोण टायम पास करचें आवय त्या भुरग्यांक म्हणटा हाळे पुता हांव तुमची आवय हांव म्हज्या घोवाची आवय न्ही हांव तुमची आवय तुमकां सांगचें म्हजे अधिकार आनी म्हजी एक जबाबदारी जर तर तुज्या डॅडीक ताच्या आवयन ल्हान आसतना मागणें करून शिकोवना जाल्यार ताका हांव जबाबदार न्हय हांव तुमची आवय जाल्ल्यान तुमकां हांव शिकयता मागणें करूंक आनी म्हज्या घोवाक ह्या प्रायर मागणें शिकोवंक म्हाका जावचें ना ही उतरां ती आवय त्या भुरग्यांक सांगता हांव तुमची आवय तुमकां मागणें करून सांगचें म्हजो कायदो आनी म्हजे अधिकार आनी म्हज्या घोवाक आवयन जर तर कितें शिकोवना जाल्यार ताका हांव कारण न्हय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो म्हज्या नेणट्या भुरग्यांनो कुटुंबांत जबाबदारी भुरग्यां थंय हर एक लागी आसा जर तरी नेणटे भुरग्यां आज आल्तरीच्या बागला पावल्यान जाल्यार तुमचो बाबत हाका कारण जावन आसा हर कुटुंबाक हांव भेट दिवन आसलो हर एक कुटुंबांत मागणें म्हणलें आसलें आतां आसा म्हूण चिंता सांज जाता आसतना युवकांक आमी 7 जातनाक दवणोवचें भायर आसा बाबा घरा मागण्या करा ती एक रूल आसली कित्याक मागण्याक आवय बापूय प्रामुख्यता दितालीं आतां हांव चिंता तेंच घडोवन आसा म्हणून जर तर म्हज्या आवय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो काल ह्या भुरग्यांच्या आवय बापूय मात्र न्ही दुसऱ्या जेन्सावें तुमच्या भुरग्यांच्या आत्मीक पोशणाक तुमी कारण जावन आसात केरळा आयतराचे मीस मात्र न्ही दोतोन मात्र न्ही घरांत तुमी करची मागण्याची रीत ती सदांच पळोवन आसतात खंयच्या संगतीन तुमी चड प्रामुख्यता दितात की त्याच प्रमाणे तुमचीं भुरगीं वाडोवन येतालीं त्या भुरग्यान त्या आवय सांगिल्ल्या बरी डॅडी कित्याक सांगना तूं म्हाका कितें सांगता म्हणलें तुमचीं भुरगीं सापर तुमकां विचारूंक पुरो की आवय भुरग्यांक जबाबदारी दिवची भुरग्यांची आवयची जबाबदारी न्ही घोवाची जावन आसा घोव जोडटा जावं पुरो बायल मोडटा जावं पुरो पूण सांगाता मोगाचें प्रतिफळ जावन जल्मल्लें भुरगें तें 50-50 जबाबदारी आवयन आनी बापायन काण घेवंक आसा आज अशें जिवन तुमी जिवंक आसा एक बेबदो बापूय आपल्या भुरग्याक कशें पियेनाका म्हूण सांगत एक बेबदो बापूय आपल्या भुरग्याक कशें पियेनाका म्हूण सांगत ड्रग घेवचो बापूय आपल्या भुरग्याक कशें बुधबार सांगीत बायले सदांच मातसो बापूय भुरग्यांक कशें बुधबार सांगत अशें आसता म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो तुमच्या भुरग्यांच्या कानाच्या की दोळे चुरूक आसतात तुमी कितें सांगना जावं पुरो भुरगीं तुमकां सदांच पळोवन आसतात कसलें जिवीत जिवन आसात गे म्हणून म्हज्या मोगाच्या नेणट्या भुरग्यांनो आज तुमकां मस्त इश्टां पैकी आनीक इश्ट तुमकां मेळ्ळा आनीक इश्ट जेजू तुमच्या खाल सामानांत आनी परत तुमच्या कुटुंबांत तुमच्या मुखांत आज येवंक आसा हाका तुमी बरी तयारी केल्ली जावन आसा आज तुमी आनीक क्रिस्त जावंक पावतात आनीक जेजू जावंक पावतात कित्याक जेजू तुमच्या काळजांत आसा आनी तुमी तुमकांच म्हणटात हांव हे क्रिस्त जावन आसा म्हणून आज तुमी क्रिस्त जाल्ले त्या क्रिस्त प्रमाणे जीव मुखार वसा आवय बापायन दाखयली देख तुमी पाळा आनी पेल्यांक एक आदर्श जाया
आनी बरें भविश्य आपणाया हें तुमचे वरसां मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. भावन आनी भयणीनो, आज पयले पावटी कुमगार स्विकार करची आमची भुरगीं मुखार येवन आपलो भावार्थ उसारतलीं. जेन्ना तीं आपलो भावार्थ उसारता आसतना आमी सर्वांनी तांचे पासत मागचें. उपरांत आमी सांगाता तांचे बराबर आमचो भावार्थ आमी उसारचो. सुरू करा. सत्मंता देवा सर पदवेदारा बापा सर्वांनी पृथ्वीच्या रचणारा आणि येशू ख्रिस्ता तसे एकल्याच पुता आमच्या सुम्या जो पवित्र आत्म्यावरील गर्भे संभालो आमकां मरेतां सन्मालो पोंस पिलाता काळात आनी कस सुसले ताका कुसा सोडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ले मनी देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो पुनवास जागलो सरकार शिरलो सर पवित्र बापाच्या उजव्याक बसला प्रेतांची आनी मेल्ल्यांची मुनसिबी करूं येतालो सत्मंता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकता पातकांचे भक्तसाने कुडीचें जिवन पावन ससनाचें जिवीत आमेन. आमचो देव काकुळदार भावार्थान ताचे लागीं मागिल्ल्या वेळार तो आपले काकुळतेन आमकां फावो करता. पुना जिवांत जेजूक साक्ष जावन काकुळतेचे हात्यार जावच्याक आमचे मागणे समर्पुया. आमची जावा बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा जिजो तुझ्या पुताची शांती समाधानाची बरी खबर संवसारार परगडच्याक वावरची समेस्त धर्मीक मुखेल्यांक तुझ्या काकुलतीची हातेरां करून तांचे मारिफात सर लोकांक तुझ्या दैवीक काकुलतीचो अनुभव लाभाशी कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा जिजू आमच्या पिरगस याजकाचेर हांगा आसच्या सर्व याजकाचेर आमच्या आवय बापेचेर आनी पिरगस कुटुंबांच्या सर्व संद्यांचेर तुजी विणसणार आशिर्वाद घाल आनी आमची कुटुंबां पवित्र कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाला जिजू भुरगीं जावन आसात कुटुंबाचो संतोष आनी फिरगजीचो अलंकार आमच्या ह्या फिरगज कुटुंबांतल्या सर भुरग्यांक तूं राख आनी आमचे मोदल्याक साबारांक तुजे सेवेक तूं आपय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. उतर प्रायाच्या आनी विविध पिढे शिडे वरवीं कश्टाक बळी चलयाक भावा भयणीक देवाचे काकुलत लाभो तांकां मोग दिवन आनी ताचे सेवा करचे सर्वांक बरे भलायकी मेलो म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या समेस्त इवजानाने तांचे ती आशिल्ली देणी समाजांतल्या असहाय्यक परिस्थितीन आशिल्ले व्यक्तींमध्ये वांटून घेवन उबेन सेवा करीशे तुजी कृपा लाभे म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाला जिजू आज पयले फावटी उंड्या वायनाच्या रुपांत तुका आमी सेवताना आमकां जावचो तूं मोगास अनुभव सदांच आमच्या काळजाने जिवो आसूंक आमकां जायती कृपा लाभे म्हूण मागता.
बापा आमचे मागणे ऐक मौनपणी आमच्या कसकेय गरजां पसत मागया मरू बालेली अपरजेचे कळते मागणी दयेन स्वीकार कर तुझ्या पुताच्या पुन्हा जिवंतपणाचे साक्षी जावन दैवी काकोळत सर्वां संगी वांटोवंक काकोळतेची हातेरां जावंक फावो कर हें आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवे काळजान घेवून उपकार तुजो मौनांत दाटोवंक रचणार आमचो तूंच तो म्हणून अर्पून दिता हें जीवन संतोष नवो काळजान घेवून उपकार तुजो मौनांत दाटोवंक रचणार आमचो तूंच तो म्हणून अर्पून दिता हें जीवन घे बापा ओपून तुगे हे आमचे आनी तुगे ओडो वाय तुगे मोगा संगीत मानून घे बाबा ओपून तुगे हे आमचे आनी तुगे ओडो वाय तुगे मोगा संगीत मानून घे समर्पिता पायांतळी फुलां फोळां हर एक वेळी वेदी भोवती भक्तीर मानो भेटयता हें आराधन समर्पिता पायांतळी फुलां फोळां हर एक वेळी वेदी भोवती भक्तीर मानो भेटयता हें आराधन घे बाबा ओपून तुगे हे आमचे काणी तुगे ओडो वाय तुगे मोगा संगीत मानून घे बाबा ओपून तुगे हे आमचे काणी तुगे ओडो वाय तुगे मोगा संगीत मानून मोगा संगीत मानून
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदरा देव बापाक म्हणटा तसलें जावं दी म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या नित्यापोटी सवेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव. महिमेवंत बापा, जेजूच्या मरणा आनी पुन्हा जिवंतपणाचें बलिदान तुका भेटोवंक आमी एकठांय जाल्या. पुरविल्ल्या क्रिस्ती बावार्थ्या परी तुज्या उतरांतले तिस्त धर्मदुताची शिकवण घेवन एकच उंडो मोडून खावंक हे वेदी भोंवतणी आमी जमल्या. तर तुजो मोगासो आत्मो देवन येवं आनी ह्या वेदीचेर आमी हाडून दवरल्या तो उंडो बदलून तुज्या पुन्हा जिवंत पुताची कूड जायशी करूं. अशें ह्या आत्मीक पोशणान तुजें उतार आमच्या जिणेंच फळ जावं. ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पुराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाकानूक फावो. ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. पुनादी करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची कीर्ती आनी वाकानी वर्त्यादा बाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. तुस तो दुर्लभ निरापराधी मेंढरो संसाराचे पाप काढता तो. आपूण मरण ताणे आमच्या मनाचो नाश केलो आनी आपूण पुन्हा जिवंत जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायता तुझे मुखार. Povit, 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 सर्वेस्पर देव povit. Povit, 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 सर्वेस्पर देव povit. सर्ग आणि संसार भरला तुझ्या वैभवात. बोल सर्गी तुका जय जय जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. बोल सर्गी तुका जय जय जय. पोवीत पोवीत पोवीत, सर्वेस्पर देव पोवीत. पोवीत पोवीत पोवीत, सर्वेस्पर देव पोवीत. बापा, करूस तुम पवित्र आनी सगळी रसना तुका वकाणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सम्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदें दितावन आस्तमे पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक खाशा परजातो जमयत आसाय. देखून बापा, कलतेपणी आमी हे मागणें करता तुका भेटवच्याक आमी आदल्यान तेंद्यानी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पळोवन आमी हो संस्कार समारंभता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासूंक तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तस प्रिय जवान जाताच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपली आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सासणीक कराराचें रगत. पदकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत
आनी सुमेस्त मनशां पासून तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा घरांत. भावार्थ सुगूण परगटुया. सोमी जेजू मेलो जीवन जाला, सोमी जेजू मेलो जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो, तो येतलो. बापा, आमच्या सडवणे पासो तूं तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो, ताच्या आनंद भरीत पुन्हा जिवंतपणाचो आनी सरकार सडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागात जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताच्या कुडीन आनी रक्तान पसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर. आनी जेजू सवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयल्लें सस्नीक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत ओंकार मरयेच्या, तिचे पती सांत जुजेच्या, तिच्या भाग्यवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या सांत विशेन पावल आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंचून काडलेल्या दायजांत आमकां वांटो मेळ्ळो. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास दवरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुज्या इश्टगात मेळ्ळी, तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हण आमी मागता. तुज्या सक्राली आमच्या भाग्यवंत बापाच्या आनीक आयजाक आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गोवळ्या आनी मणियरा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेल्या सगळे परजे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगान तीर कर. तुझे हुजीर तुवें एकठांय केल्या या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयान आयकून घे. कणवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे ताय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक आनी तुज्या इश्टगातीर ह्या संवसारांतल्या सुमेस्तांक माई पासान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा बगोवन ससनाक दोशी जातल्या म्हूण आमकां बरोवचो आसा. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं ताचे उदेशी सर्व वस्तू तूं संवसाराक वांटोवन दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां ये, तुझी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळ्ळे पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां
दया करून या जिवितान सवास काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सडबंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशन आत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकाळें सुटे आनी सर्व आकांतांतले वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येतनी राजभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. शांती तुमचे सोवें आसो. मोगान आनी एकवटान एकामेकाक आसच्या तोंडांत आमी शांती पाठोवया. देवाची शिडी संसाराचे पाप काढतेली आमची काकूत. देवाची शिडी संसाराचे पाप काढतेली आमची काकूत. देवाची शिडी संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शळी संसाराची पाप काडटा ती. शळीच्या जेवणाक पयलीं आमी सर्व सुभागी. बाग म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. मोगान तुवें रचलाय म्हाका तुज्याच रुपान नेटयलो. धाराळ बेसावा वतून म्हजे उजव्या हातान धुकला. देव तूं म्हजो भोव मोगाचो सदांच म्हजे संगेर आसो. देव तूं म्हजो भोव मोगाचो सदांच म्हजे संगेर आसो. मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू मोगाचो तूं म्हाका जिणेन म्हज्या सवस्त प्रास मोगाचो तूं म्हाका. कष्टान मारान प्रार्थनाय म्हाका देव तूं म्हजो पदवेदार. एका सुत्रान तुज्या रचलाय तुवें सगळो विचित्र संसार. देव तूं म्हजो व्हड काकुळदार गरजांक म्हज्या सदांच तागार. देव तूं म्हजो व्हड काकुळदार गरजांक म्हज्या सदांच तागार. मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू मोगाचो तूं म्हाका जिणेन म्हज्या सवस्त प्रास मोगाचो तूं म्हाका. काळजान म्हज्या पयलो जागो सदांच
देवा घंटा अर्गा सोम्या अर्गा तुका जेजू आमचे जिनेसुका राया मोगाळा दयाळा जिणेच्या कष्टा वेळा अर्गा सोम्या अर्गा तुका जेजू आमचे जिनेसुका राया मोगाळा दयाळा जिणेच्या कष्टा वेळा सुधी गणान दैवी देण्या अमची वाजला बैला तुझ्या मांसात तुझ्या रक्तात आत्मीक पोषण जाला अर्गा सोम्या अर्गा तुका जेजू आमचे जिनेसुका राया मोगाळा दयाळा जिणेच्या कष्टा वेळा आर्तुया सर्गेच्या मोगाळ बापा पुनर्जिवान जाल्ल्या जेजूक आपल्या दोळ्यांनी पळोवन शिसांगोड आनंद भोगलो ताका पळयनासतना आमी तुझ्या उतराच्या हुंड्या सोर्याच्या आनी हांगा एकवटलेल्या भावा भयणीच्या रुपान त्याच जेजूक भावार्थान वळखता हांव पुर्विल्ल्या क्रिस्तवांचे देख घेवन तुवें आमकां दिल्ली आत्म्याची आनी कुडीची देणी आमच्या भावा भयणी मदें व्हडा संतोषान आनी उदार काळजान वांटूंक ह्या मोगाच्या जेवणा वरवीं आमकां कृपा दी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं मोगाच्या न्हू आज ह्या पवित्र दिसा पयलो कुमगार स्विकार केल्ल्या भुरगीं प्रिशोन पेरेरा रिवल पिंटो रिशोन मेनेजेस पर्ल पेरेरा जेवेल डिसोजा सियोन डिसोजा आनी आरुष पिंटो हांकां सर्व फुर्गसगारांतर्फेन उल्हास बरें मागता मेनी मेनी कंग्रॅच्युलेशन्स टू यू तशेंच भुरग्यांच्या वडिलांक अभिनंदन पडयता आनी तशेंच सबार दिसांत हांव न्हू म्हणजे सांगाता श्रीमती अनिता आळवा आनी भुरग्यांक दोतोन शिकोवन ह्या संस्काराक तयार करूंक कुमो केल्ल्याक तुमच्या समेस्तांच्या नांवी तांचो आनी सर्व टिचरींचो तांकां आदलें शिकयल्लीं आतां शिकोवन आसचीं सर्वांकी काळजांत हांव उपकार बावडटा आयच्या ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत अर्थाभरीत प्रसंग दिल्ल्या मानादी बाप रॉनी फर्नांडीस आमचो आदलो विगार हांकां आनी 6 भेटवणी केल्ल्या बाप मोविन पेरेरा आरुशाचो अंकल आनी तशेंच बाप सैमान फर्नांडीस नॉर्थ इस्टांतावन आयल्यात बाप रिता मॅनेजर्स आसात बाप विलियम आमचे सोली क्रॉस मेळाचे प्रस्तुत गुलबर्गा ते सेवा दिवन आसात हांगासर रायट सायडीन बसल्यात ते येजाक आनी तशेंच मांडादीक बाप विलियम मिरांदा आसात ओ सेडी ते आरुशू हांचो आप पडटात तांकांय सर्वांकी तुमच्या सर्वांच्या नांवे हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी आज आमच्या भुरग्यांनी लिथोर्जी जावंक पुरो सर बऱ्या रितीन केला वेगीन न्ही वय बरें करून वाचलां आनी जायती तयाराय आमी दिल्या तांकां मस्त आनी आज आनी तांणी वाचतना जावंक पुरो तांणी केल्ली रीस जावंक पुरो सक्कड पळयतना खुशी जाता हो जावन आसा आमचो संतोश आमची भुरगीं फुडें येताना मुखार येताना आनी देखूनच सर्वश्रेय भुरग्यांक तांच्या वडिलांक सर्व आमच्या टिचरांक विशेश रितीन आनी ताळवा हांकांय फावो जाता पयलो कुमगार स्विकार केल्ल्या भुरग्यां आनी भुरग्यांच्या वडिलांनी इगर्जेक मिसा घालच्यो नव्यो मुस्तायक्यो ध्यान दिल्यात तातूंत एकय आज हांवें नवीत घाल्या त्या भुरग्यांनी दिल्ली आनी थोड्यो भितर आसात नव्यो सर्व वडिलांक आनी भुरग्यांक हांव तुमच्या नांवे देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आज फोटोग्राफी केल्ल्या प्रभाकराक आनी तशेंच विडियोग्राफी केल्ल्या
डिवायन वर्ल्ड आमचो फिरगजेचो विवियन रोड्रिगस ताकाय देव बरें करूं आनी बरें करून गायन केल्ल्या गायन मंडळींक आनी सर्व सान्यांक काळजात हांव देव बरें करूं म्हणटा. सर्वेस पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पुत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमीन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. देवाचे उडकार हालेलुया हालेलुया. बाबा तुज्या पुता जेजूचो पास्काचो गुटू भक्तीन आनी भावार्थान समरुमूंक तुवें आमकां फावो केलाय. भाग्यवन तूं माये संगी तुज्या पुताचे कश्ट मरणांनी जिवनपण नियाळोवंकू आमकां आदार जावच्या. ह्या रोजार मायेच्या कोंताचेर तुजे दयार आशिर्वाद घाल आनी हे आमचे यात्रेक पॉयंट संपोवन सर्गी राजाक येवंक आमकां पावय. हे सोम्या जेजू क्रिस्ता मनशा कुळाक सोडवून दारा तुज्या मोगा पासून आनी तुज्या मायेच्या कार्मेल दोंगराच्या भाग्यवंत अंकवार मरयेच्या मोगा पासून हो तुजो साकोरनी व्हडा भक्तीन हे भिंतीन घालतली. तुज्या उजव्या हातान तूं ती पवित्र करूं अशें ती विनंतीन खोट्या दुस्पणांतले बचाव जावन मरण पर्यंत तुजे कृपेंत ती तीर रावोवन दी. तो जियेत आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमीन. बेगीन कुर्सुचे कुरवेन निवराम काम छदवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सांविशन पावला आम्हा पासून विनंती कर.